व्यवहार करता तो आज डिजिटल युगात भितरूच करता आनी डिजिटल युगात गेल्या नंतर कांय वेळार आमकां बँक ट्रान्सफर करपाक जाय जाल्यार बँकेत वचपाक नाका हें हळूहळू आमकां शिकून घेवपाक जाय काय नाका म्हणून पार्टी कितें करता भारतीय जनता पार्टी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक फावटी त्या दिशेन व्हरपा खातीर प्रयत्न करता जाणे करून आमचे कार्यकर्ते खंय तरी फाटीं उरचे न्हय आमकां ह्या हातूंत भितर संवय पडपाक जाय आमकां हातूंत भितर सेफ्टी कळपाक जाय सेक्युरिटी कळपाक जाय आनी ह्या सगळ्या पद्दतीन भितर आमी मुखार व्हरपाक जाय आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी ज्या वेळाचेर 2014 आमचे पंतप्रधान जाले आनी त्या वेळा वयल्यान आयज अनेक क्रांती एक रिव्होल्युशन आमी पळयतात रिव्होल्युशन सगळ्या फॉर्मान भितर रिव्होल्युशन इन इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे साधन सुविधा निर्माण करपाचे फ्लायओव्हर निर्माण करपाचे आयएम्स हॉस्पिटलां निर्माण करपाचे एअरपोर्ट्स निर्माण करपाचे ज्यो कितें उदरगतीची साधनां आसात ती भयंकर प्रमाणात आमी तुफान वेगान आमी करतात आनी हाका लागूनच आमी पळयता की 1947 भारत देश स्वतंत्र जालो 47सून आमी हांगा 2014 पावत म्हणल्यार जो डेव्हलपमेंट जालो ना ताच्याकडे कितलेशेच पटीन या 12 वर्साच्या नरेंद्र मोदीच्या कारकिर्दीत भितर जालो आसा काय ना सगळे आमी आयज रस्ते करपाची रफ्तार पयले जर जाय हायवेज करपाचे ते पयलीं कितें जालें ताच्यानी 4 पटींनी जाला रेल्वेज आसा त्यो आता तुम्ही रेल्वेची स्टेशनां पळयली जर जाय जाल्यार एअरपोर्टाचेर सुंदर दिसता काय ना पयलीं खंय पळयताले आमी सगळ्याक फुगलेले पळयताले सगळ्याक बसपाक जागो ना सगळी घाण आसताली आयज तुम्ही रेल्वे स्टेशनाच्या मडगांव वचून पळयात की एक तुमकां अलिशान अशें ह्या भितर आज तळपता ताचें कारण म्हणजे आमचे विश्व नेते नरेंद्रजी मोदी एक नरेंद्र मोदी या संपूर्ण विश्वान भितर सगळे लक्ष केंद्रीत करून पळयता की नरेंद्र मोदी कितें एक्शन घेता खंयचोय सर्वे जावनी नरेंद्र मोदीक लागीं आसपास पसून ना वर्ल्ड लिडर जाल्लो आसा कितलेश्यो सर्वे जाल्यो कितलेशेच तांकां अवॉर्ड मेळ्ळे आनी ते भारताचे पंतप्रधान आसा म्हणून आमकां अभिमान आसा आमच्या पार्टीन जगातली सगळ्यात व्हडली पार्टी कोण खंयची जाल्यार ती आमची भारतीय जनता पार्टी आनी तो आमकां अभिमान आसा म्हणूनच आयज आमी एकत्रीत रावपाची गरज आसा हांव चड वेळ घेना पूण आमच्या ह्या पार्टी खातीर ज्या लोकांनी आपले सर्वस्व दिलें बलिदान दिलें म्हणल्यार पसून जाता जे लालकृष्ण अडवाणी आसतले अटल बिहारी वाजपेयी आसतले त्या वेळार डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी पंडित दीनदयाळजी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी आणि पंडित दीनदयाळजींनी जनसंघाची स्थापना केली आणि त्या दोघांच्याही मर्डर केले गेले त्या वेळाचेर काँग्रेसीक दिसलें की आपल्या हातांतल्यान सत्तवती हे दोगांय ही जोडगोळी आसा ती आयज संपूर्ण भारतभर प्रवास करपाक लागली डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीन काश्मीराचेर अटॅक केलो काश्मीरा भितर गेले की काश्मीरा भितर पासपोर्ट काडून वचचो पडटालो आमचो भारत भुमीचो एक भाग आसा त्या भागां भितर नेहरून त्या वेळाचेर एक कायदो केल्लो की तुमकां काश्मीराक वचपाक मेळना ती 370 कलम म्हणजे तांकां दो निशान दो प्रधान और दो संविधान जे दोन कॉन्स्टिट्यूशन तांकां तांचे एक कॉन्स्टिट्यूशन आणि भारताचे कॉन्स्टिट्यूशन तांचे खातीर दोन निशाणां एक आमचे तिरंगी झेंडा आनी तांकां जाय जाल्यार कसलोय झेंडा तांकां जाय जाल्यार तांकां दोन प्रधान म्हणजे पंतप्रधान पसून तांचो स्वताचो म्हणून मानून तांच्यांनी करपाक जाता अशा पद्दतीचे 370 कलम ते काडपा खातीर आनी काश्मीरा भितर काश्मीर हो आमचो मुकूट आसा तो आमकां आमी पाकिस्तानाक दिवचो ना आनी ती आमकां पासपोर्ट घेवन वचपाक पडपाक जायना म्हणून डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीन चाल करून गेले काश्मीराचेर पासपोर्ट काडनासतना गेले त्या वेळाचेर काँग्रेसीच्या सरकारान तांकां बंदी केले आनी त्या तुरुंगां भितर तांकां मार जोड करीत एका म्हयन्या भितर तांचो अंत जालो तांचो मर्डर केलो गेलो दुसरे आमचे पंडित दीनदयाळजी संपूर्ण भारताचो दौरो करपा खातीर ट्रेनींनी फिरपाक लागले प्रत्येक प्रदेशांत भितर वचून रिव्होल्युशन करपाक लागले क्रांती करपाक लागले त्या वेळाचेर तांची हत्या एका ट्रेनी भितर केली आनी तांकां रुळाचेर तांचे प्रेत उडोवन दिले दोन महान नेते आज आमी तांच्या बलिदानाचेर आयज सुखसोयी आनी विश्वान भितर विश्वनेता आनी विश्वगुरू जावपाचे मान स्विकारतात म्हणून आमकां ही अशी पार्टी आसा खंयच्याच पक्षाच्या खंयच्याच जातीच्या विरोधान नाही खंयच्याच रिलिजनाच्या विरोधान ना आमी करतात ते आमचे हे भारतीयत्व सिद्ध करीत वचत आसा म्हणून आयज जेन्ना जेन्ना आमकां अशी संदी मेळटा तेन्ना तेन्ना आमकां हे दीस साजरे करपाक जाय आज निवडणुको लागीं आयिल्ले आसात आमचे कार्य जर एखादे आमचे हांगा
माझी गांवांत भितर तो दापोडे गांवांत भितर पळय कितें जाल्लें 40 वर्सां 50 वर्सां जे आमचे एसटी भाव आसात तांणी आपल्यो काजूच्यो बागायती केल्ल्यो आसा ती घर बांदली आसा थंय ती फॉरेस्टाची जमीन आसा त्या जमनी भितर अकस्मात फॉरेस्ट येता आनी त्या मदल्यान गांव फोडून काडटा की ही जमीन फॉरेस्टाची हातूंत भितर तुमची घरां आसात तुमकां भितर वचपाक मेळपाक तुमचे बागायती आसात आनी एक व्हडलो आडो काडटा चिऱ्यांचो आडो परमनंट आडो काडटा लोक भयभीत जाता की 40 वर्सां आमी काजू घाल्ले आसात आमचें घर आसा आमी आतां सोडून वचप काय कितें तांकां नोटीसीस काडटा भायर वच म्हणून जेन्ना हे लोक येतात तेन्ना हांव सकाळ फुडें वता गांवच्या लोकांक घेता आनी मागीर एकय चिरो दवरनासतना ती ते भुंय सपाट करता आनी ते गांवा परत मोकळे करून दिता आनी ते गुन्हे म्हणजे स्वताचेर घेता उमेदवार दिता तो हो दिया उमेदवार दिता जर जाय तो सक्षम उमेदवार आमकां जाय आतां पर्यंत जे रस्ते आमचे गुळगुळीत केल्ले आसात पळयात तुमी केन्ना जे नोकरी आसतल्यो रस्ते आसतले किंवा हांव सगळेच नोकरी म्हणटा आसतना आमचे हातूंत भितर सद्याक 5,000 यूथ आसा आनी ते युथांक आमी काम दिवपा खातीर IIT सारखे प्रकल्प हाडले हांगा बाकीच्योय ब्रिवडी जाल्यो पूण ते जावपाक पावले ना लोकांचो विरोध जालो आयज आमचे कितलेशेच हजारांनी भुरगे ती कामाक लागपाचे आयज टॅक्सी केला म्हणून सादारण 250-300 भुरगे आमचे कामाक लागलेले आसात अशे प्रकल्प आसा तेन्ना लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय पूण हे करता आसतना आयज आमकां दिसपाक जाय की हो जो डेव्हलपमेंट आसा म्हणजे सगळ्यो पंचायती आसा 7 पंचायती आसा 1 नगरपालिका आसा ही नगरपालिका इन्कमाच्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्या 14 नगरपालिके भितर सगळ्यांक सकयली बरोबर आसा पण बिल्डींग पळयले जर जाय सगळ्यांची टॉलेस्ट बिल्डींग आसा ती सांग्यार आसा कोणी म्हणजे पळय हाडली म्हणून तुमकां सांगता काय वेळार म्हणटात कोण मुखर्जी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे प्रत्येक बुथाचेर जाले काय ना सगळ्यांनी केलं नाही डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे हार घालून आम्ही केल्ले आसा आयज सकाळी आमी मन की बात सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा सगळ्यांनी टाळी मारून स्वागत केलं मन की बात आमचे 1000 लोकांपेक्षा जास्त लोकांनी पळयलो पहिले फावटी आमी 4 डिजिटाचेर गेले आतापर्यंत इतके फिगर झाले ना 46 बूथ आसा 46 बुथांनी प्रत्येक बुथाचे एव्हरेज आयज सापडले आसा 25च्या वयर जाणे करून 1000पेक्षा चड कार्यकर्त्यांनी मन की बात पळयलो म्हणजेच 1000 कार्यकर्ते जर मन की बात पळयतात आणि ते जर कामाक लागले जाल्यार कितले अफाट काम जातले बरोबर आसा काय ना काल आमी हांगा चल या फुडें म्हणून स्लोगन दिल्ले आमचे कार्यकर्ते ते जमले काय लोक म्हजेर उलयले तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर